म्हादय अभयारण्य आणि वाघ संरक्षित वाठाराचो विषय सरकारान गंभीर्यान घेवना असो आरोप पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान केला। कर्नाटकाचे कळसा, हलतरा, बंडुरा आणि सुर्ला हे धरण वजा बंधाऱ्याचे काम नेटान चालू आसा। गोंय सरकाराच्या घाळपणाक लागून फुडले पिळगेचेर परिणाम जातलो अशी भिरांतूय तांणी उक्तायली। बाणस्तारी भिरांकूळ अपघातात मरण पाविल्ल्याक न्याय मेळचो म्हणून दिवाळेच्या थळाव्यांनी तशेंच कुमारजुवेचो आमदार राजेश फळदेसायान पोरणे गोंय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केलो। बाणस्तारी अपघाताचो तपास करपाक माड्डोळाचे पुलीस निरीक्षक सक्षम नात तेन्ना ह्या अपघाताचो तपास गुन्यांव फाटेकडेन दिवचो अशी मागणी आमदार राजेश फळदेसायान केली। आयज सगळे कडेन आयआयटी विशीं वेगवेगळे तर्क वितर्क करपाक लागल्यात। मात आयआयटी ही जातलीच आनी ती सांग्यारूच जातली असो दावो सांगेचो आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायान परत एक फावट केला। आयआयटीक लागून रोजगार निर्मिती तयार जातली तशेंच शिक्षणीक मळार सांगे तालुक्याचें नांव जावपाक पावतलें अशें स्पश्ट मत ह्या वेळार मंत्र्यान उक्तायलें। मंगळारा नगरगावच्या ग्रामसभेत सत्तरीत म्हादय अभयारण्य आणि टायगर रिझर्व नाका अशी मागणी लोकांनी करून थाराव संमत केलो। टायगर रिझर्व वाठार केलो जाल्यार लोकांच्या शेताबातांचेर तशेंच लोकवस्तीचेर परिणाम जातलो। देखून उच्च न्यायालयाचो आमी आदर करता। वाघ संरक्षित वाठार करपाक नगरगाव पंचायतीन विरोध केल्ल्याचो थाराव सरकाराक धाडटली अशी माहिती नगरगावची सरपंच संध्या खाडीलकरान दिली। कार्बन उत्सर्जन उणें करपा खातीर राजधानी पणजेक सोलर सिटी करपाची मोख सरकारान दवरल्या। हे धोरण फुडें व्हरपा खातीर पणजेकारांनी सरकाराक सहकार्य करचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केलें। स्वातंत्र्य दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळीत ते उलयताले।
काणकोणा चावडेर सरकारी शाळेचे पत्रे घालपाचे काम बारकारान आडायलें। बारात सोरो पिवपाक येवप्यांक खंय नितळ वारें येना म्हणून बारकाराचो आर्ग्युमेंट। शाळा पयली काय बार म्हणून थळावे तिडकले। चौदा ऑगस्ट 1947 अखंड भारताचे कुडके जाल्ले। परत एक फावट भारताची फाळणी करपाचे यत्न चल्ल्यात। हे यत्नाक येस मेळचे न्ही हे खातीर दर एकान अखंड भारताचे स्वप्न पळोवप गरजेचें, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान सांगलें। 14 ऑगस्ट फाळणी दिसा हो काळो दीस असो याद करीत भाजपान विभाजन विभीषिका स्मृती दीस घडोवन हाडलो। श्रीपाद नायक ह्या वेळार उलयतालो। मंगळारा अबकारी खात्याच्या कर्मचाऱ्यांच्या वतीन भायल्यान येवपी आणि गोंया सावन भायर वचपी पर्यटकांच्यो तशेंच हेर गाडयो पत्रादेवी चॅक पोस्टाचेर तपास करताले। बेकायदेशीरपणान सोरो व्हरपी आनी हाडपी गाडयांची खर तपासणी करताले। तपासणी केले उपरांत बेकायदेशीर सोरो मेळूं ना अशें पत्रादेवी चॅक पोस्टावयले ASI निलेश गावडेन सांगलें। सावड्डेच्या आंबे उदक वाठारांतल्या चिऱ्या खणीत मंगळारा अमिता गांवकर हे 60 वर्सां पिरायेचे बायलेची कूड सांपडली। 2 दिसां सावन ती बायल बेपत्तो आशिल्ली। बेपत्तो आशिल्ल्याची पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद करून पुलिसांनी सोद मोहीम केली। उपरांत मंगळारा सांजे चिऱ्या खणीत कूड सांपडली। शिरोड्या प्राथमिक भलायकी केंद्राची भलायकी अधिकारी दोतोर अक्षया पावसकर हिका ड्युटेर दुर्दैवी मरण आयलें। तिका अचकीत घुवळ येवंक लागली आनी तिका तिची भलायकी इबाडली। मरणा फाटलें नेमकें कारण अजून कळूं ना। हे घडणुकेची सखोल चवकशी करतले म्हणून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें।
हैदराबादातल्या रामोजी फिल्म सिटीच्या धर्तरेचेर गोंयानूय फिल्म सिटी उबारतले. गोंयान फिल्म सिटी उबारपा खातीर सरकारी पावण्यार यत्न चालू आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. ही फिल्म सिटी रामोजी फिल्म सिटी सारखीच आसतली, पूण ती आकारान ल्हान आसतली. मंगळारा जाल्ल्या वार्का पंचायतीच्या बाल ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयावेल्यान चर्चा जाली. वार्का पंचायत वाठारांत जावपी विजेची समस्या सोडोवची, तशेंच ग्रंथालय, इंडोर खेळा संकुल आनी फुटबॉल मैदान उबारचे अशी मागणी विद्यार्थ्यांनी केली. मजगतीं विद्यार्थ्यांनी केल्ल्यो मागणी निश्चितूच पुराय करपाचो यत्न करतले अशें सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी आश्वासन दिलें. चिखलेचे हेर पार्क आणि जॉगर्स पार्का मदीं खूब फरक आसा. ह्या पार्काचो नेण्ट्या जाणट्यांक बरोच फायदो जातलो अशी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन सांगलें. मंगळारा चिखलेच्या जॉगर्स पार्कांत बॉक्सिंग क्लबाचें उक्तावण केले उपरांत मंत्री उलयतालो. ग्रंथालय धरून हेर वेगवेगळ्यो सुविधा ह्या जॉगर्स पार्कांत उपलब्ध आसतल्यो अशेंय तांणी सांगलें. फाटले सुमार 15 दीस मुळगांव वाठारांत धुमाकूळ घाल्लो बिबटो निमाणे सापळ्यात आडकलो. रान खात्यान लायिल्ल्या सापळ्यात मंगळारा फांतोडेर हो बिबटो आडकलो. पर्वरी पुलीस स्टेशनाच्या मुखार 6 गाडयां मदीं अपघात जालो. मुखावेल्यान कार चलोवप्यान अचकीत ब्रेक मारल्या उपरांत एका फाटोफाट 6 गाडयो एकामेकांक आपटल्यो. हो अपघात जाल्ल्यान कांय वेळ येरादारी आडखून उरली. उपरांत पुलिशेन येरादारी कोयणी सुरळीत करून येरादारीक रस्तो मेकळो करून दिलो. ह्या अपघातांत गाडयांचें बरेंच लुकसाण जालां. सुदैवान कोणाकूच गंभीर दुखापत जावं ना.
मालप्या पेडणे हांगा येरादारी पुलिसांनी पर्यटकांची गाडी आडयल्ल्यान पर्यटकांनी पुलिसाकडेन गैरवर्तन केले. तुम्ही हांगासर रावपाक शकना असो उरफाटो उपदेश पर्यटकांनी पुलिसांक दिलो. पंचायत, जिल्लो पंचायत आणि आमदार एकठांय येवन उदरगतीची कामां करीत जाल्यार निश्चितूच सगळ्या वाठाराची उदरगत जातली अशें फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान सांगलें. मंगळारा पिळगांव सारमानस जंक्शनाचेर पिळगांव वाठारांतल्या भाजी विक्रेत्यां खातीर शेड उबारपाच्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत आमदार उलयतालो. पिळगांव वाठारांतल्या भाजी विक्रेत्यां खातीर आतां कायम स्वरुपी शेड मेळटली. जिल्लो पंचायत फंडांतल्यान 5 लाख रुपया खर्च करून या शेडीचे बांदकाम जातले. राष्ट्रपती पदकां फावो जाल्ल्या मानेस्तांक 15 ऑगस्टाक मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकीं पदकां वांटप जालीं. राष्ट्रपती पुरस्कार पदकां फावो जाल्ल्यान मानेस्तांनी आपआपल्यो प्रतिक्रिया व्यक्त केल्यो. करसवाड्यार छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो मोडपाची घडणूक घडिल्ली. सोमारा सांज मेरेन नवो पुतळो शिवप्रेमींनी बसयलो. तशेंच पुतळो मोडपी अज्ञात मनशाक 7 दिसां भितर सोदून काडून ताचेर कारवाय करची अशी मागणी शिवप्रेमींनी काल केल्ली. त्या फाटभुंयेर पुलिसांनी पुतळ्याची मोडतोड केल्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक केल्या. नायजल फॉन्सेका, आलेक्स फर्नांडीस आणि लॉरेन्स मेंडिस हांकां 6 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायल्या. शेतकी धरणाच्या मसुद्यात विजन आणि मिशनाचो उणाव आशिल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केला. तशेंच ल्हान आनी व्हडल्या शेतकारां मदीं कसलोच फरक केल्लो ना. हे शेतकी धोरण शेतकऱ्या कडेन चर्चा करून न्ही जाल्यार एसी रुमान बसून केल्ल्याचें विजय म्हणटा. कंत्राटी आनी सामुहीक शेतां केले बगर पडींग जमीन लागवडी खाला येवची ना अशेंय विजयाचें म्हणणें.
आपत्कालीन परिस्थिती वेळार कोस्ट गार्डान महत्वाची भूमिका पार पडिल्ल्याचे पंचायत मंत्री माविन गुदिनो सांगता। कोस्ट गार्डाच्या नव्या रहिवाशी बिल्डिंगेचे उक्तावण केले उपरांत मंत्री माविन उलयतालो। कोस्ट गार्डाचे अधिकारी आणि सेलर्सां खातीर बोगमाळो क्वार्टर्स बांदल्यात। छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेकाक 350 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या निमतान राजधानी पणजे सयत म्हापशां, मडगांव, फोंड्यां आणि वास्को हे 5 मुखेल शारांनी शासकी पावण्यार शिवजयंतीचो दबाजो मनयतले। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन घोषणा केल्या। आयुष हॉस्पिटल आणि गोमेकोचे सॅटेलाइट ओपीडी हे साखळे सुरू करतले। साखळे सामाजिक भलायकी केंद्रात गोमेको उपरांत नेत्र चिकित्सा ऑपरेशन थिएटराचे उद्घाटन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी जाले। या ऑपरेशन थिएटरा वरवीं लोकांक भलायकी सेवा फुकट मेळटली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तावणा वेळार सांगले। दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल ते कोलवा सर्कल मेरेन वचपी मुखेल रस्तो सामको बाबत स्थितींत आसा। ह्या रस्त्याचेर अपघात जावपाची शक्यताय आसा। देखून ह्या सप्का मेरेन रस्तो दुरुस्त करून दिवचो नाजाल्यार संपार वचपाची शिटकावणी थळावो नागरीक मिलाग्रीस फर्नांडीस हांणी भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालाक दिली। तशेंच राजकारण कुशीक दवरून बेगोबेग रस्तो दुरुस्त करून दिवपाची थळाव्यांची मागणी। कला अकादमीच्या पंडित मनोहर बुआ शिरगांवकर स्मृती राज्यस्तरीय भजन स्पर्धेचो निकाल जाहीर जालो। दादल्यांच्या गटात लक्ष्मी महिला मंडळ सावयवेरें हांगा पयले इनाम मेळ्ळा। बायल्यांच्या गटात विद्यावर्धक मंडळ डिचोली हांका पयले जाल्यार बाल कलाकार गटात शांतादुर्गा बाल मंडळ बांदोडा हांका पयले इनाम फावो जाले। हे भायर हेर व्यक्तीक इनामाय जाहीर जाली।